10 तारखेर दामबाबाचो जांबावली गुलाल वर्सावळीचो सेलेब्रेट करता. त्या खातीर आमी आमचे फुडें आसा देवस्थानाचो प्रेसिडेंट मंजुनाथ दुकळे आनी आमी आयज लोकांक सगळ्यांक कळपाक जाय की कसो अरेंजमेंट केला, कशें कितें कात दोगांनी आज एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची कळ्ळें की लोकांक फॅसिलिटेट जावपाक. आमी ह्या वर्सावळीच्या ह्या आमच्या व्हडल्या हो उत्सव जांबावलीचो गुलाल म्हणलो व्हडलो उत्सव आसता. त्या खातीर आमी पुलिसान आमची संची पुलिसांचो अरेंजमेंट केल्लो आसा. आमी टोटल 5 सेक्टरांनी पुलीस आमी डिप्लॉय केल्ली आसा. ते सकाळी आमी एक 10 आमी स्टाफ लायतले. ते गुलाल काबार जाता बसून टोटल आमी 5 सेक्टरान केल्ले आसाय. ते डिफरंट सेक्टरांनी आमी स्टाफ सेक्टरान स्टाफ लायल्लो आसा. आनी टोटल आमी स्टाफ ऑलमोस्ट 250 स्टाफ आमी डिप्लॉय केल्लो आसा की लोकांक कसलीय त्रास जावची न्हू, बरे भशेन लोकांक गुलाल सेलेब्रेट करून हें करून साजरो करून आपली घरां बरे भशेन वयचे ह्या खातीर आमी सगळें हें केल्लें आसा. आनी तें सोडून आमी देवळाच्या मुखार आनी सब जे स्ट्रॅटेजीक पॉयंट आसा थिंगा आमी मेटल डिटेक्टर घायल्ले आसा. मेटल डिटेक्टर की अशें की कोणी कितें कसली वस्त भितर घेवन वचना जावपाक ती डिटेक्ट करपाक आमचे स्टाफ आसतले, लोकांक चॅक करतले. लोकांनी भाविकांनी जे पळय देवळां येता तेमी आमकां कॉपरेट करचें की हो आमी हें करता फक्त बरे भशेन लोकांनी सेलेब्रेट करता आनी सेफ आनी सुरक्षीत जावचें ह्या खातीर. ते सोडून आमी वॉच टावर बी आमी घायल्ले आसा थिंगा की लोकांचेर वॉच दवरपाक जावं कितें कोणी जर तूं चोरी करता तेंय लोकांचें लुकसाण जावपाक जायना. कोणी चोरी करता आनी कितें करता, कोणाचो गैरफायदो घेता. कित्याक ह्या गुलालाक सगळे आसताय, जाणटे आसताय, भुरगे आसताय, बायलां आसताय, आनी सगळे लोक आसता. कोणाचोय कसलोय त्रास जावपाक जायना ह्या खातीर वॉच टावर दवरले आसा. त्या टावराचेर रावन आमचे स्टाफ सगळ्यांचेर नदर दवरतले आनी आमी बरे भशेन हो गुलाल सेलेब्रेट करतले. ह्या खातीर हांव सगळी भाविकां कडेन तशेंच आमकां आमच्या देवस्थाना कडच्यान आमकां सगळी कॉपरेशन मेळ्ळें आसा हो साजरो करपाक. तशेंच हांव सगळी भाविकांक जे फाल्यां जे गुलालाक येतले तेमी सगळे आमचे सेक्युरिटी स्टाफ आसा तांकां सगळें कॉपरेट करचें. तशेंच ट्रॅफिकूय आसा तांकां जे आमी गाडयो पार्क करपाचें सगळें एअरमार्क केल्लें आसा. 2 व्हिलर खंय आसतल्यो, 4 व्हिलर खंय आसतल्यो, बशी खंय आसतल्यो, सगळें आमी एअरमार्क केल्लें आसा. स्टाफ दवरलो आसा. ते स्टाफ सगळ्यांक सांगतले सगळ्यांनी बरे भशेन कॉपरेट करचें आनी हो बरो आमी एक हो गुलाल बरो साजरो करचो. आनी इतलेंच की दुसरे बी हांव हें करता की सुरक्षीत कोणाकय कितें कसली जान माल हेजी नुकसान जायनासतना आमी सेलेब्रेट करचो आनी सगळे भावीक कॉपरेट करतले अशें समजता. आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देवस्थानाचो प्रेसिडेंट मंजुनाथ दुकळे तुमकां मुखाल्लें सांगतलो. नमस्कार, हांव मंजुनाथ दुकळो, साहेबान वळख करून दिल्या. तर गुलाला संबंधी पोलीस आमचे बरोबर आसातच, प्लस आमची म्हणजे जे गुलाल खेळपाक येतले भावीक तांची जबाबदारी जाता कितें तांणी मातशें म्हणजे एंड ऑफ द डे सगळ्यांनी बरे भशेन डिसिप्लीन वागले जाल्यार बरे भशेन सगळें जाता. फर्स्ट थिंग गाडी घेवन येतात जावं स्कुटरी घेवन येतात तांकां पार्किंग लॉट नवे तयार केल्ले आसात. ह्या फावट जवळ जवळ 1,500 गाडी पार्क जाता हेजो व्हडलो जागो केला. म्हणजे 4 पार्किंग लॉट नवे केल्यात आनी पयलींचे आशिल्ले ते वाडोवन सगळे निवळ करून म्हणजे मशीन घालून सगळें लेवल करून दवरला. सो लोक येता तेच पयलीं वाटेर गाडी पळयतात आनी एकट्यान उबी केली ताजे फाटल्यान 10 जाण गाडी पार्क करून वतात. भितर पार्किंग खाली उरतात. हें आमी लास्ट 2 वर्सां ऑब्जर्व केलां. म्हणटकीर ह्या फावट आमी म्हणजे पोलिसूय कॅर घेतले पूण लोकांनी समजून घेवन पयलीं भितरली पार्किंग भरून घेवपाचें आनी मागीर म्हणजे देवळा फाटल्यान देवळाक म्हाऱ्या पावता आसतना लोक वाटेर गाडी दवरून वतात तें करनाकात. सिस्टमॅटीक प्रॉपर पार्किंगाक गाडी लावची ही एक लोकां कडेन मागणी. आनीक मदीं पार्किंग करून वचपाची एक लोकांक घाई आसता तें करचें न्ही. हे 2 गोश्ट्यो पुलिसान सगळें अरेंजमेंट केल्लो आसा. तिसरी गोश्ट फक्त पिंक कलर म्हणजे गुलालच वापरपाचो, वेगळो कलर वापरनाकात. आमकां एक कोणें 200 किलो गुलाल दिल्लो आसा, कोणाकय जाय जाल्यार आमी थंय फ्री डिस्ट्रिब्यूट करतले जावं कितें दिवन व्हरपा आतां लोकां कडेन दवरतले थंय ते घेयात.
दुसरें पालकी भेटेक ह्या फावट युजली पावणे 3 गुलाल स्टार्ट जाता. कसो स्टार्ट जाता तर मोटेक्रमस हिंदू सभेचो रिप्रेझेंटेटिव्ह येवन पालकी दामबाबा दारां रामनाथा दारां आसता थंय दामबाबाक आनीक रामनाथाक गुलाल घालून म्हणजे पयलीं रामनाथ आनी दामबाब गुलाल खेळून जातकीर गुलाल स्टार्ट जाता असो ताजो कॉन्सेप्ट आसा. आनी तेन्ना आमी आमची वाद्य वाजयता. ते अनफॉर्च्युनेटली आमची वाद्य बारीक आसा कितें आनीक लोक भायल्यान वाद्य घेवन येतात, लोक उमेदीन घेवन येतात. ताणी वाजोवपाक स्टार्ट जायना फुडें गुलाल स्टार्ट जाता. तसो न्ही, लोकांक गुलाल पालकेक एकदां आमचो घालून जालो की घालपाचो. म्हणजे 3 3:15 जातात ताका, 3:15 3:30 आमी कळयतात तेन्ना पोरूं जाल्लें, पोरूं ऑलमोस्ट जाल्लें. म्हणजे आमी देवाक गुलाल घालून जातकीर गुलाल स्टार्ट जाल्लो. तसोच करपाचो लोकां कडेन विनंती एक. ताजे नंतर लोक भेटेक आमी थंय बॅरिकेड घालून अरेंजमेंट केल्लो आसा लास्ट 2 वर्सां जालीं. पोरूं बिरूं इट वॉज सक्सेसफूल. पयल्या वर्सा मातशी हें आशिल्लें, लोक मदल्यान घुशिल्ले बी, तशें जावचें ना म्हणून सगळें केअर घेतिल्लें आसा. लोकांक सिस्टमॅटीक येवन भेट घेवन वचची. दामबाबाची पालकी थंय युजली आमी 4:15 भायर काडटा. अंदू लोक सोंपीसर म्हणजे 5 पर्यंत किंवा लोक सोंपीसर पालकी थंय आसतली. सिस्टमॅटीक लायनीन येवन भेट घेवन वचपाची, सगळ्यांक भेट मेळटली. तिसरी मेन गोश्ट म्हणजे स्टॅम्पेड जावपाक शकता अशी सिच्युएशन जाता तें पालकी भितर घेतना. म्हणजे रामनाथा खंयच्यान पालकी भायर सरून जी पळय प्रदक्षिण घेवन भितर वता, भितर वता तेन्ना लोक सगळे भितर घुसपाक सोदता. ह्या वर्सा आमी मातसो अरेंजमेंट केला, पालकी भितर घेतले, लोकांक भायर काडटले कोण पालके बरोबर घुसता तांकां, आनी पालकी भितर घेतली आनी मागीर कोणाक पळय भितर वचपा आसा तांकां मागीर सोडटले. कित्याक आमकां पालकी दवरता आसतना कितें थंय प्रेशर येता. एक म्हणजे गुलाल पडिल्लो आसता आनीक लोकांक आडावपाक पोलिसांकय शक्य जायना, आमकांय शक्य जायना आनी कोणीय चिड्डुवपाक शकता. तें एक लोकांनी केअर घेवपाची की पालकी पर्युशन भितर घेवपा दियात. आमी श्रावणाक घेता तशी, श्रावणाक आमी पालकी भितर घेता आनी मागीर लोकांक सोडटात. अंदूय तीच सिस्टम करतले. ह्या लकिली आमकां ह्या फावट SP म्हणून संतोश साहेब मेळ्ळा, जाणें थंय PSI ऑनवर्ड्स काम केलां एवरी इयर. इनफॅक्ट 2 वर्सां फाटीं सुद्दां साहेबान म्हणजे कंट्रोल जायना म्हणून जवळ जवळ 1000 काम केलां. सॉरी कितें म्हणजे ताणें स्वता दांडो घेवन थंय ट्रॅफिक हाडयलें आनी तांकां म्हज्याहून चड तांकां खबर आसा कशें कितें जाता तें. सो लोकांनी कॉपरेट करून फक्त पालकी भितर घेतना कितें वायट घटना घडची न्ही हाचें केअर घेवपाचें. पिंक कलरूच गुलाल वापरपाचो, ट्रॅफिक पार्किंग मातशें सांबाळून घेवन करपाचें, इतली एक विनंती. आनी आमी सगळ्यांनी मेळून हो एक गोंयचो सगळ्यांत प्रेस्टिजियस उत्सव अशें आमी समजतात. आमच्या देवळाचो तरी प्रेस्टिजियस गुलाल म्हणटा तो तसोच बरे भशेन कांय दाग लागनासतना करपाक लोकांनी साय दिवचें. तशेंच पाणट्यार ह्या फावट मातशी अंदू आमगेली पिंडिकेची 111 वर्स जाता. सो गंगा आरती करतात पाणट्यार, ताका लागून काम चालू आसा. सो मातशें थंय माती बिती पडिल्ली आसा ती आमकां काडपाक मेळना, कित्याक गेटी बंद केल्यो आनी मशीन घालपाक मेळना. सो लोकांनी थंय मातशी केअर घेवची, मातशी हें जातली म्हणजे सोय मातशी म्हणजे पयलींच्या भशेन ना पूण तरी ती जाता तितली आमी निवळ करून घेतला. फुडल्या वर्सा परत पांटो जाग्यार येतलो कितें मातसो चेंज जाला. लोकांनी न्हातना मातशी केअर घेवन आपलो जीव सांबाळून आमी दोरी बांदता त्या दोरये भायर वचनासतना न्हांवन भायर सरपाचें आनी आमी सगळ्यांनी मेळून गुलाल बरे भशेन सेफ घडोवन हाडचो ही तुमचे कडेन दामबाबा तर्फेन विनंती. जय दामबाब. आनीक चेन स्नॅचर्स बी हे सगळे उत्सवां आसतात आनी असले कडेन जंय तोंड दिसना थंय चड गन आसतले. सो त्याची काळजी आमी घेवपाची, जाता तितली आपली बिलॉंगिंग्स आसा ती सांबाळून घेयात. पोलीस आसतलेच आनी कोणाकय चुकून कोणालें कितें पडिल्लें तुटिल्लें पाकीट जावं गळ्यांतलें कितें मेळ्ळें जाल्यार हाडून कमिटी ऑफिसांत येयात. आमी कावंटर दवरला आनी आमी अनावन्स करून आयडेंटिफाय करून कोणालें तें दितलें.